The narrow road stretch along the Goa-Karnataka border, which poses a risk to motorists, especially during the monsoon, has been widened following the intervention of Chief Minister Dr. Pramod Sawant. Acting on the safety concerns raised by locals, the Chief Minister directed PWD authorities to undertake the road widening work. Residents and regular commuters have welcomed the improvement and expressed their gratitude to Chief Minister for addressing the long pending issue. आमी गेल्ल्या वर्साक इश्यू रेज केल्लो आनी तेन्ना आमकां कन्सर्न जेई आहलो तेणे आमकां एक एश्युरन्स दिल्लें की आपूण आहा तो तुगेलो स्मूथ रोड करून दितलो म्हण. पूण कितें जाता एक टेंडर प्रोसेस आनी हेका तेका लागून मातसो टायम गेलो. पूण आयज ह्या रोडाची दुरुस्ती जाल्ली आसा आनी तुमी पळोवंक शकता एक स्मूथ रोड जाल्लो आसा. आतां आमची मागणी इतली आसली की आमचे कोण भायल्यान ट्युरिस्ट येता तेमी एक तांकां बरो हें पळोवपाक मेळचो, एंट्रन्स आहा ती बरी जावची. आयज आमी काणकोणच्या आनी हेतून आमी गेटीचेर पळोवंक शकता एक वॉन्टेड म्हणून एक बोर्ड मारलो आसा. पूण ह्या वॉन्टेड जेन्ना बोर्ड मारलो आसा ते खरेंच तांकां भितर अतिरेकी येता आसतना अडवूंक शकता काय कितें. आज आमी तुमी गेट पळोवंक शकता ओपन, सेक्युरिटी कांयच ना. पूण आमी एक म्हणटा आसतना आमी एक इश्यू रेज करता, खंयचो तरी एक आवाज करता हेजेर आनी तो इश्यू आमी तडेक लायता. हांव म्हणना की गव्हर्मेंट अथॉरिटी काम करना, कित्याक आमी जेन्ना आवाज उठयता, आमी काणकोणचे एक नागरीक म्हणून आवाज उठयता तेन्ना ते आमी प्रश्न आहा ते सगळे रिजॉल्व जाता. पूण आमचे हिंगासर काणकोणांत आवाज उठोवपी कोण ना. ताका लागून आमकां फुडें सरून ही इश्यू रेज करून आमकां तडेक लावपाक पडटा. आवाज उठयता ताका बोट दाखयले वतात, पूण आवाज उठयल्या शिवाय काम जायना. आमचे काही काणकोणकार आवाज उठय नात आनी कोणे उठयले जाल्यार सोंसय बी ना. कित्याक लागून जाता? कितें जाता एक लोकप्रतिनिधी समज बरें काम करपा आसलें जाल्यार तुमकां कोणूय तरी रस्त्यार येवपाची लोकांक गरज पडना. आज आमचे लोकप्रतिनिधी खंय ना जाल्यार खंय चुकता आनी खंय ना जाल्यार खंय तेंचो एटिट्यूड की आपल्याक विचारपी कोण. तुमी लोक हे प्रतिनिधी समज कोण आमी समज आवाज उठयलो जाल्यार तांकां राग येता की ना ते तुगे लोकांक भडकयता, असली गजाल येता. पूण आमी केन्ना आवाज उठयलो तेजेर आमी सोल्युशन काडून दाखयता, तेजे आमी तडेक लायता. आमी खंय तुगेलो इश्यू रेज करता तो आमी गांवाक फायदो जावचो, 10 जाणांक फायदो जावचो तसलेच इश्यू रेज करता. सरकार खंय तरी काम करपाक मुखार फाट येता, पूण तुमकां आवाज उठोवचो पडटा. पळय कशें आसा, आयज आमी सरकाराचेर हें करना. प्रमोद सावंत सरकार खंय तरी काम बरें करता, ताका लागून ही आयज खंय तरी आमी इश्यू रेज केलो जाल्यार आमचे तुगेलें काम खंय तरी आडना. आमचें काम सगळी तुगेलें कंप्लीट करून दिल्लें आसा. जिसका कोई नहीं उसका तो सीएम है यारो अशें म्हणल्यार खोटी सरची ना. गोवा एंड कर्नाटका बॉर्डरीचेर हांगा रस्तो अरूंद आशिल्लो आनी रस्त्या सायडीच्यान डांबर घालनासतना जमीन आशिल्ली आनी त्या जमनीक पावसान व्हडले व्हडले फोंड पडटाले आनी तेन्ना गाडयो सगल्यो रोमताल्यो आनीक लोकांल्यो गाडी पंक्चर जाल्यो, बॅलन्स उरताल्यो आनी ताका लागून ट्युरिस्ट जे गोंयांत येताले ते गोंयांत ते फोंड पळोवन हांसताले आनी गाडयो रस्त्यार दवरताले. आमी खूब पाटी न्यूज केलो की गेटीर जे आसा हे स्विमींग पूल जाल्ले आसा, व्हडले व्हडले फोंड पडिल्ले आसात आनी तातूंत हातपाय धुवन गोंयांत येवपाचें काय कितें काम म्हण ऑथॉरिटीक जाग आयली आनी ऑथॉरिटीन जाता तितली बेगीन हांगा फातर मारले आनीक ऑटमिक्स घालून पावसा पयलीं रोड रुंद केलो. ताका लागून लोकांनी समाधान व्यक्त केल्या. त्याच बरोबर लोकांनी थँक्स टू सीएमाक म्हणलां, कारण आमकां आयज काणकोणाक वाली कोण ना आनी जेन्ना जेन्ना आमी सीएमाक गाराणें घालतात तेन्ना सीएम खुद्द लक्ष घालून आमची कामां करून दिता म्हण. त्याच बरोबर लोकांनी थँक्यू इन गोवाकूय म्हणलां, कारण इन गोवा हायलायट केल्ल्यान खुबशीं कामां फटाफट जातात म्हण. आनी अशेंच सीएमालो आनी इन गोवाची जर कृपा उरत जाल्यार काणकोणा खूब डेव्हलप जालां आनी आतां हाजे फुडें बी जातलें. कारण काणकोणाक आवाज उठयले शिवाय कसलीच काम जायनात. हाजे पयलीं आमकां स्वतंत्र मेळ्ळें तेन्ना तुमी मुद्दम काडून पळयात, मॅक्झिमम फ्रिडम फायटर जे आसात ते काणकोणकार आसात, दादले जावं बायलो व्हड प्रमाणांत आशिल्ल्यो. आनी आमकां तेन्नाय बी आजादी बोवाळ घालूनच मेळ्ळी आनी आतांय बी कितें जर काम आसा जाल्यार आमकां बोवाळ घाले शिवाय आमची कामां जायनात म्हूण लोक नाराजी व्यक्त करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.